देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक मोरी मायन आपणाची जिणीस जेजू क्रिस्ताक ओपून दिली. शब्द तिचे भितर मास जालो. पयलें तिच्या काळजांत तो शब्द मास जालो आनी तिणें संपूर्ण रितीन तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हज्या थंय जावं म्हणून तिका ओपून दिलो. मात्र न्ही तिचे भितर जेजू क्रिस्त उदेलो पवित्रत्म्या मुखांत्र आनी देवाची सकत तिचे वयर आयली. आनी हें जावन तिका वगूच रावंक जावना. एक गर्भेस्त स्त्री आमकां कळीत आसा ती विशेव घेता. एलिझाबेथीस आमकां उदाहरण ती विशेव घेवन आसली कित्याक बाळकाक सांबाळूंक आसा म्हणून. पूण मोरी मायक ओगेच रावंक जायना. बगर जेजू क्रिस्त शब्द तो जावन आसलो आनी शब्द व्हडा संतोशाची खबर तिच्या जिणेंत आयिल्ली आनी ती धांवता दोंगराळ प्रदेशांत आनी एलिझाबेथीक वचून भेटता आनी तिका नमन करता. तवळ तिच्या कुशींतलो बाळक संतोशान उडी मारचे आमी पळयता. तोय पवित्रत्म्या बरीत जावचे आमी पळयता. वय जाकारीक सांगलें तो भुरगो पवित्रत्म्या बरीत जावनूच जल्मतलो म्हणून वय हें जारी जावचे पसत मोरी मायन थंय वचून भेटूंक साध्य जालें कित्याक थंयसर भेट जाली जेजूची आनी स्नानीक जावची. आनी जेजू क्रिस्त थंयसर भेटता आसतना स्नानीक जावं नाचचें उठचें आमी पळयता. कित्या पसत भाव भयणीनो, कित्याक म्हळ्यार म्हजो सोडवणदार म्हाका मेळूंक आयला. थंयसर एलिझाबेथी पवित्रत्म्या बरीत जावं उसारता सोडवणदाराची माता. वय सोडवणदार म्हज्या बेटेक आयला आनी तो सोडवणदार कोणाच्या घरा वेता गे थंयसर सोडवण तांचे थंय वळटा. थंयसर संतोश समाधान सुटका तांकां अनुभव करूंक साध्य जाता. एक उदाहरणाक आमी पळोवंक गेल्यार दंताची कृत्या पुस्तकांत 16व्या अध्यायांत थंयसर शतपती तो बंदेसो तो अधिपती जावन आसलो. पौल आनी सिलासाक ताणें बंदेंत घाल्लें आनी थंयसर तांचे थंय सुटका आसली आनी तवळ ते आराधन करनासतना तांचे खोडे पडटात. पूण शतपती भियान आपणाकच तो नाश करूंक भायर सरता आनी तवळ तो इसारता हांवें कितें गरजेचें सस्नीक जिवीत जडूंक आनी तो म्हणटा तूं आनी तुजें घराणें जेजू क्रिस्ता थंय बावार्थ दवर आनी तुमी बाचाव जातल्यात. आनी तवळ तो ओगीच रावना बगर ही बरी खबर म्हज्या घरच्यांक तुमी सांगा म्हणून तांकां आपोवन व्हरता आनी थंयसर ही बरी खबर जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता थंयसर बोधन जाताना थंयसर सगळें कुटाम जेजू खातीर जेजू थंय बावार्थ दवरता आनी थंयसर संतोश बरीत जाता, उल्हास बरीत जाता. नासून गावन देवाक अर्घां दिवचें आमी पळयता. वय भाव भयणीनो, केदाळा भाव भयणीनो, आमच्या कुटुंबांत पयलीं आमच्या काळजांत जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता आमी स्विकार करता. शब्द आमचे भितर मासतना खंडीत आमकां शब्द ओगेच रावंक सोडिना बगर संतोश हाडटा, समाधान हाडटा, आनंद हाडटा. मात्र न्ही हर एकल्यांक हें वांटूंक आमकां कृपा दिता आनी वांटूंक कृपा एकच शुभ वार्ता जावन आसा. ही शुभ वार्ता जेजू क्रिस्तच जावन आसा. आज भाव भयणीनो, जेजू क्रिस्ताक पयलीं आमच्या काळजांत जागो दिवया. शुभ वार्ता आमी आयकुया आनी शुभ वार्ता आमचे थंय भावार्थ उपजयता आनी आमच्या काळजाचो राय जेजू जावं दी. आमेन.